बीजेपीचे जेन्ना कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावपाचे असले तेन्ना खूब नांवां आयली. ती नांवां आयल्या उपरांत मागीर फायनल तेंच्यान सांगलें आमकां बायलांची उदरगत करपाक जाय म्हणून बायल मनीस आमकां कॅन्डिडेट जाय. मागीर एक नांव आउट करपाक लागले आनी फायनली तेंच्यांनी पल्लवी टेम्पोक तिकेट दिली. बायलांची उदरगत, वुमन एम्पावरमेंट, कोणाक एम्पावर केली, कोणाची उदरगत केली, खंयच्या महिलेचे सशक्तीकरण केले, खंयच्या जेच्या कडेन 1200 करोड संपत्ती आहा, एसेट आहा 1200 crores, तिचे एम्पावरमेंट केले, तिका वयर काडली. पूण जी बायल मनशां तांकां लागून काम करता, लोकां वांगडा झगडटा, तेंचेर फुलां मारता, लोकांचे गाळयो खाता, तांकां थंय दवरली फुलां मारपाक आनी प्रचार करपाक आनी बोबो मारपाक रस्त्याचेर. आनी जेच्या कडेन करोडांनी संपत्ती आहा तिका काडून तिकेट दिली. तिकेट दिली वांगडा सॅनिटायझरूय दिले. आता सॅनिटायझराचें काम कितें आनी केन्ना यूज जाता सगळ्या लोकांक खबर आहा. आज बारीक समाजातले लोक कष्ट करता, घाम गळयता आनी तांकां व्हॅल्यू दिवंक ना, तांकां वालोर दिवंक ना. तेंची लायकी फक्त फुलांत मारपाक दवरली, तेंची लायकी फक्त आरत ओळपाकूच दवरली, तेंची लायकी फक्त रस्त्याचेर गळ्यात पट्टे घालून बोबो मारपाकूच दवरली. ही बीजेपी, ही महिला उदरगत तेंची, ही बायलांची उदरगत ह्या बीजेपीची. एकटी बायल कॅन्डिडेट मेळोंक ना तांकां. जी गरीब घराण्यांतले नेता, सामान्य गोंयकारांच्या घरांतले नेता, तांकां करोडपती जाय, इंडस्ट्रियलिस्ट जाय, तांकां डोनेशनां जाय, तांकां इलेक्ट्रॉल बॉन्ड जाय,